काल एक घडणूक घडली. केन्ना केन्ना आमकांच विचार करचो पडटा की देव खंय आसता, खंय आसा. पवित्र भुमी आनी चड करून हांगा ओल्ड गोवा. काल जे घडले तेन्ना खऱ्यांनीच सांगता, हांव आप खुशेन येवंक ना हांगा. हांव आनी म्हजो एक फ्रेंड आबेडतीन आमी आसले पणजे, आनी आज जो इव्हेंट आसा तो काल समजून आमी येवपाक भायर सरले. पूण थंय पाट्यार पावतनाच आमकां कळ्ळें, अरे फाल्यां मरे, फाल्यां जाल्यार आनी आज वचून आमी कितें करतले. एक पत्रकार फ्रेंड आसा प्रसाद म्हणून, इन्सिडेंटली ह्या स्किमीचें नांव प्रसाद. ताका हांवें फोन केलो, अरे तूं सांगतालो न्हू 22 तारखेर कितें आसा. 22 तारखेर म्हणपाक लागलो प्रेस आसा. आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयल्ले म्हणटकीच आमी म्हणलें पळोवया तरी कितें डिस्ट्रक्शन जालां तें. आनी बिलीव मी, आमी दोगूय जेन्ना पावले हांगा, हे कांय आमचे सेव ओल्ड गोवाचे 4-5 लोक आसले हांगा, आनी 2 बुलडोजर, ट्रक, लेबर ज्या भाशेन हांगा धुमशण घालताले, म्हाका जाल्यार कांय समजोकूच ना कितें करपाचें. त्या वेळार कितें करपाचें तकलीच चलना जाली खूब वेळ. मागीर हांवें म्हजो मोबायल काडलो, आमी स्टार्ट केलें फिल्मींग करपाक. आनी कॉन्ट्रॅक्टर इन्सिडेंटली म्हाका वळखतालो आसूं, म्हाका खबर ना, पूण तो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो. हांवें ताका विचारलें, तूं करता कितें हांगा, परमिशन आसा? वय. झाडां मारपाक परमिशन आसा? वय. कितलीं झाडां मारपाक परमिशन आसा? 25. मातसो फुडें गेलो, ताणें विचारल्यार ताका सांगता 35. थंय म्हाका कळ्ळें हेंचे कडेन कांय ना, कांयच ना. कांय नासतना सरकारी यंत्रणा तांकां अशे कॉन्ट्रॅक्टर घालून कोणाची जमीन कशी फोडप, जाय तें करप आनी गोंयचें निसंटन करून उडोवप, हे ह्या मार्गार आमी चलत आयिल्ले आसा. काल जेन्ना 5च लोक पळयले, आनी सॉरी टू से, जरी प्रेस कॉन्फरन्स आसा म्हणून सांगलें तरी सुद्दां मिडियाय पावूंक ना म्हणपाक लागले, कित्याक आनी खुबशे इव्हेंट आसा काल. पूण आज 24 वरां भितर एट शॉर्ट नोटीस इतले लोक हांगा जमा जाले ते पळोवन एक होप आयलो की गोंयकार आजून जितो आसा म्हणून. भयणानो भावानो, निराशपण येता. काल तुमी जर हांगा आसले, कितें जावंक शकतलें आसलें आय डोंट नो. काल खरेंच असो राग येतालो की कितें करपाचें. पूण स्लोली गोंयची मातीच जाता अशें दिसपाक लागलां. कुडके करून गोंय अशेंच विकपाक काडलां हें आमचे मुखार दिसता. काल सकाळीच कांय आमचे पत्रकार भाव आसले, गव्हर्मेंटाच्या कुस्तार, म्हणजे आमचे पयशे. आता गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण? आमचे पयशे. म्हाका हांगा येवपाक आतां इतलें पेट्रोल लागलें, 28% हांव ते पेट्रोलाचेर हांव टॅक्स भरता, तुमी भरता. सकाळी उठल्या पासून एक ब्रश यूज करता, सांजे जय पर्यंत हांव प्रत्येक गोश्टीचेर टॅक्स भरता. हें तुमच्या लक्षान आसपाक जाय. हे टॅक्साचे पयशे, आमचेच पयशे, आमकां प्रसाद म्हणून दिवप, आनी ह्या प्रसाद हो आमी प्रसाद घेवप. तुमकां दिसता हो आमकां प्रसाद जाय, असलो प्रसाद जाय? प्रसाद म्हणल्यार कितें? प्रसाद म्हणल्यार सगळ्या धर्माक खबर आसा. क्रिस्ती धर्माक क्रिस्त प्रसाद म्हणटात. हिंदू धर्माचें उतर तें प्रसाद. देवाक भेटयल्ली आमी परत घेतलेली, ताका एक दैवीक एक कितें तरी मिनींग आसा. पूण हांगा दिला तो प्रसाद कसलो? हो कसलो प्रसाद? हो कोणाक जाय? कोणाक नाका. तर हांव आतां कांय कायद्याचेर येता, कित्याक लांब जायना जावपाक. फक्त एवेकनिंग म्हणजे अवेरनेस वाडपाक, मातशें अवेरनेस वाडपाक जाय. पयले सुवातेर हांव एक स्टेटमेंट मारता, तो कांय जाणांक आवडचो ना, पूण तुमी मातशें समजून घेया, कित्याक खरें आहा तें म्हाका उलोवचें पडटा. आमी हांगा उबे जे आसा तो धर्म सांबाळपाक उबे ना. धर्म आसलो
धर्म आसा आनी धर्म आसतलो हें तुमच्या मनान आसपाक जाय. आमी हांगा जे आसा ही सुवात जी आसा हांगा हेरिटेज कॉम्प्लेक्स म्हणटा हांगा युनेस्को जी संस्था आसा इंटरनॅशनल संस्था युनायटेड नेशनाची ताणें हाका मान्यताय दिल्या की इट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. वर्ल्ड हेरिटेज सायट युनेस्कोच्या वेबसायटीचेर तुमी मारीत जाल्यार तुमकां हें मेळटलें. ओल्ड गोवा इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सो आमी जे आसा ते गोंयकार म्हणून आसा हांगा ह्या हेरिटेज झोनाचें रक्षण करपाक हेका एक म्हत्व आसा. हेरिटेज म्हणल्यार कितें तें तुमी मागीर समजून घेवचें घरा वचून. हें म्हत्व सांबाळपाक न्हय फक्त क्रिस्तांव, आतां म्हजो इश्ट योगेश बाब उलयलो अशें करून सगळे धर्माचे लोक गोंयकार म्हणून हांगा रक्षण करपाक उबे आसा हें तुमच्या मनान पयलें आसपाक जाय. एक्सपोजिशनाच्या टायमार 40 दिसाच्या एक्सपोजिशनाच्या टायमार हांव 2-3 फावटी उलयलो आसतलो. कांय जाणांनी म्हाका पयलो आसतलो, कांय जाणांनी म्हाका क्रिटिसायजूय केलो. कितें उलयता रे तूं, एक्सपोजिशन जालें मरे बरें. हांवें म्हणलां बरें जावंक ना. फक्त म्हणलें एक्सपोजिशन जाले उपरांत 2 म्हयन्यांनी एक्सपोजिशनाचो व्हॅल्यू तुमकां कळटलो. कित्याक म्हजो बेजीक डिमांड 2008 पासून मास्टर प्लॅन ह्या सुवातेर जावचो हांव मागता म्हणून न्हय, युनेस्कोचो डिमांड आसलो हांगा मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून. आनी ह्या युनेस्कोच्या डिमांडाचेर युनेस्को म्हणल्यार खंय ते खंयचे तरी विदेशान बसता. युनेस्कोचो जो भाग हांगा इंडिये भितर बसता ताका म्हणटा ASI पळय हांगा बसता ते. ह्या ASIची जबाबदारी आनी हांव ASI ताका लागून मास्टर प्लॅना बद्दल कांय म्हणना कित्याक ASIनी खूब अशी पावलां मारली हांगा मास्टर प्लॅन जावचो. फक्त एक संस्थेक हें जाल्लें नाका तो म्हणल्यार गोंय सरकार. न्हय आतांचोच हाज्या पयलीं येवन गेल्या त्याही सरकारांक हें नाका जाल्लें म्हणून हें आज मास्टर प्लॅन ह्या गोंयांत जावंक ना, ह्या ओल्ड गोव्यात जावंक ना. आनी म्हणून हे सगळे बंगले आनी हे सगळे हायवे आनी हे सगळे डेव्हलपमेंट हांगा येवपाक पावले कित्याक हो मास्टर प्लॅन आज पर्यंत खंयच्याच सरकाराक जाल्लो नाका. हाज्या पयलीं सरकारां येवन गेली, हांव नांव घेना, तांकांय बी नाका आसलो. एक चीफ मिनिस्टर हांगा आयलो आनी स्टेटमेंट केलो वी वील प्रिपेर अ मास्टर प्लॅन. त्या स्टेटमेंटा वयल्यान हांवें तें कटींग घेतलें. तेन्ना सोशल मिडिया बी कांय ना. आतां सोशल मिडिया आसा सगळे कडेन, एका सेकंडान पावता सगळे वर्ल्डान. हांवें ताचें कटींग काडलें आनी तेन्ना डिपार्टमेंटा मार्फत मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून मिटींग कॉल केली. सगळें बरें जालें. 40 लोक आयले. 40 लोक म्हणल्यार पब्लीक न्ही, जे संबंधीत लोक आसा, स्टेक होल्डर्स, सगळे मेन स्टेक होल्डर्स, ASI धरून, कन्झर्वेशनिस्ट धरून, TCP डिपार्टमेंट धरून, PWD डिपार्टमेंट, सगळे सरकाराची यंत्रणा आयली. मिटींग बरी जाली. करुया मास्टर प्लॅन करुया. एक नामनेचो आर्किटेक्ट गोंयचो, नांव घेना, तो सुद्दां फुडें आयलो. स्टार्ट तरी करुया. जेन्ना ह्या मिटिंगेच्यो मिनिट्स गेल्यो सरकाराक, त्यो मिनिट्स परत्यो म्हजे कडेन केन्ना येवंकूच ना. परत्यो येवंक ना. हें हांव कित्याक सांगता, सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक मास्टर प्लॅन जाल्लो नाका. जर मास्टर प्लॅन जाल्लो जाल्यार आज ह्या गरमेच्या दिसाक आयताराक तुमकां हांगा येवपाक पडचेंच नासलें. कोणाक पडचें नासलें? हो प्रश्न उपस्थित जावपाचोच नासलो. जालें, तें पाड पडलें. कांय वर्सां उपरांत आनीक एक मूव केलो. बाजिलिकेचे कांय जाण, हांगा कोर्ली रावपी कांय जाण, हांगा आसा थोडे जाण, ते येवन म्हाका परते मेळ्ळे. परते चालू केलें. कित्याक? एक इतिहास मेळ्ळो. योगेश बाबान सांगला ते भशेन फूल इतिहास एका आर्किटेक्टान प्रोजेक्टर हाडून आमच्या ऑफिसान म्हाका दाखयलो. हांवें म्हणलें बरें आसा, हांव परत ट्राय करता. सेकंड ट्राय केली. तुमी कितें दाखयलां हाजेर तेंच म्हणलें तुमी डॉक्युमेंट फॉर्मान म्हजे कडेन दिया. सगळें केलें. कितें चार्जीस आसा त्यो दिल्यो. डॉक्युमेंट फॉर्मान हांवें म्हज्या ताब्यान घेतले. सरकाराक परत मूव करपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां खऱ्यानूच सांगता, खंयच्याच सरकाराक इंट्रस्ट ना. खंयच्याच सरकाराक इंट्रस्ट ना. आतां येता प्रसाद स्किमीचेर.
ही प्रसाद स्कीम म्हणून सेंट्रल टुरिझम मिनिस्ट्रीन खंय कितें तरी पयशे दिल्या. कोणाचे पयशे? आमचेच पयशे दिल्या प्रसाद स्कीम म्हणून. काल जेन्ना हांव भितर सरलो हांगा तेन्ना आमी पयलीं खबर ना कित्याक तें डिस्ट्रक्शन ती फुडें चलतालें. आमी बेश्टो तो बोर्ड वाचपाक लागलो. थंय परमिशन गिवन बाय TCP डिपार्टमेंट, नोटोरियस TCP डिपार्टमेंट. थंय परमिशन गिवन बाय ASI, परमिशन गिवन बाय फॉरेस्ट. आणि मिसिंग लिंक खंयचे जाणा तुमी? देर इज अ मिसिंग लिंक इन दीस. लोकल पंचायतीचें नांवच ना थंय. आतां म्हाका हांगा पंच मेळ्ळो, हे पळय आसा, लोकल पंचायतीन परमिशन दिवंक ना. आतां हांव कितें म्हणटा, लोकल परमिशन पंचायतीन जेन्ना दिवंक ना, वॉट स्टॉप्स द पंचायत फ्रॉम स्टॉपिंग दीस डिस्ट्रक्शन? हांव कित्याक सांगता पळय, तेंचे कडेन पावर आसा म्हणून सांगता. हांव बेश्टो वाऱ्यार उलयना. आय नो दीस सब्जेक्ट. दे हॅव द फूल पावर्स. सो आमी परमिशन दिवंक ना म्हणून आमचें थंय नांव ना म्हणून तुमी चुप्पी तोंडार बोट दवरून जे आसा. आय एम सॉरी, आमचे पंच मेंबर हांगा आसा. नो डिसरिस्पेक्ट टू एनीबडी, पूण एज अ बॉडी, एज अ पंचायत बॉडी, नॉट इंडिविज्युअल्स, इट इज युअर ड्युटी टू स्टॉप दिस वर्क इमिजिएटली. अरे तुम्ही ऑथॉरिटी, तुमकां पावर आसा, तुमकां कायद्यान जे एक्शन घेता तुमकां कोण काय म्हणचो ना. हे सेव ओल्ड गोवा कमिटी आनी कोण अशे बरे मागपी तुमचे सारके येतले आनी तेंचेर मागीर केसीस बुक जातल्यो. कित्याक लागून? बिकॉज ऑफ युअर एक्ट ऑफ ओमिशन अँड बिकॉज ऑफ युअर इनएक्शन. ते कमिशन आसाच, कमिशन सगळे कडेन आसाच. देर इज नो डाऊट अबाउट इट. सो फुडें वयता. आतां आय एम द क्रुशियल पॉयंट आतां तुमकां सांगता पळय. दिस इज अ प्रोहिबिटेड झोन फॉर एनी कायंड ऑफ डेव्हलपमेंट. हो आतां जो डिस्टन्स आसा फ्रॉम द हेरिटेज सायट्स तो प्रोहिबिटेड झोन. दर्या तांकां दिसता दिस इज नॉट अ प्रोहिबिटेड झोन, दिस इज अ रेग्युलेटेड झोन. आतां प्रोहिबिटेड म्हणल्यार कितें? कांयच करपाक जायना. ओके, कांयच करपाक जायना. रेग्युलेटेड झोनान कितें तरी करपाक जाता सब्जेक्ट टू सर्टन कंडिशन्स. म्हणून ताणें ते आतां ते परमिशन दिल्या, तेजे नंबर घातले, पण एक्च्युअल परमिशन कोणाच्याच हातान ना अजून. तेजेर कितें बरयलां तें कोणाच्याच हातान ना. आमी फाल्यां लागतले कामाक, कित्याक आतां हांव पडलोच काल देवान म्हाका हांगा पावयलो म्हणून. आय विल गो इन सर्च ऑफ दीस डॉक्युमेंट्स. हांगा एक्च्युअल परमिशन आमच्या हातान ना. आय एम जस्ट टॉकिंग ऑन द बेसिस ऑफ द नंबर्स गिवन. आता कायदो कितें म्हणटा? वेदर इट इज प्रोहिबिटेड झोन कांयच करपाक मेळना. रेग्युलेटेड झोनान सुद्दां द मोमेंट यू फायंड आर्किओलॉजिकल फायंडींग, द मोमेंट यू सी सम आर्किओलॉजिकल फायंडींग, जशें कॅनन बॉल्स ताणें सांगला आनी हांवें पळयलें काल, द एक्सकवेशन हॅज टू स्टॉप फोर्थवीथ. हांवें सांगपाची गरज आसा? हांव कोण? हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें, ताणें हळू पळ काडलो. खरें सांगता तुमकां हांव, म्हाका दिसलें खूब लोक येतले म्हणून काल, पण तो गेलो. तो भियेलो आसतलो पण तो गेलो. पण ताणें आनी ह्या सगळ्या संस्थांनी हें पळय हांगा डिस्ट्रक्शन केलां, दे हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस. हाव आय टोल्ड माय फ्रेंड काल जो आसलो बरोबर, आनी खरें सांगता हांव, व्हडवी काय सांगना, इट इज जस्ट अ डिवायन टच. आमी पावले, चुकून पावले, अँड द वर्क स्टॉप ना जाल्यार आज पर्यंत तुमकां हें कांय दिसचेंच नासलें. हें सगळें वचपाचें. कित्याक फायनली जेन्ना हांवें ते हे पळयलें पळय कॅनन बॉल्स, आय जस्ट कितें करपाचें, आय कॉल्ड द PI. आय एम रियली थँकफूल टू दॅट PI, व्हेरी कोऑपरेटीव. आय डीड नॉट मीट हिम. फोनाचेर ताणें कोऑपरेशन दिलें, रोखडेच ताणें हांगा मनीस धाडले. आनी आय टोल्ड देम, हांव आनी तुमकां कांय सांगना, हे आर्किओलॉजिकल फायंडींग जी आसा ताजो पंचनामा करा आनी गिव इट टू द ASI फॉर पोजेशन. कित्याक हाणें म्हाका सांगलें कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी कॅनन बॉल चोरून व्हेले म्हणून. योगेशा कडेन हांव आतां उलयतालो, हे आर्किओलॉजिकल फायंडींग, दीज आर प्रायसलेस आयटम्स इन द इंटरनॅशनल मार्केट. तुमकां दिसतलो तो व्हडलो गोळा हें म्हणून, बॉल कसो म्हणून, बट दीस हॅज अ एज, दीस हॅज अ हिस्ट्री. अशेंच जर विचारलें तो म्हणटा एक 50,000 पडटा, एक असो बेश्टो.
आणि इंटरनॅशनल मार्केटान तुमकां खबर आसा जशे ड्रग्स हांगा 10 रुपयान मेळ्ळे जाल्यार इंटरनॅशनल मार्केटान 100 रुपयांक आसता. सो पुलिसांनी कॉपरेट केलें आनी पुलीस आयले, तांकां मेळ्ळे, ताणें कितें तरी आपली कारवाई केली, त्या बद्दल कांय दुबावूच ना. हाचेर एक गोवन येता की पुलिसां भितर सुद्दां गोंयकार आसा म्हणून, गोंयकारपण आसा म्हणून, तांकांय जाय गोंय सांबाळलेलें. सो फायनली इतलेंच सांगूंक सोदता की हांगा ह्या झोना भितर डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. आनी काल जें घडलां, इन्व्हेंटरी काडप ना, येदे मोठे चिरे खंयचे. आतां ताणेंच सांगलां पुर्तुगेज आत्तांचे, कालचे आनी परचे, ताचे पयलीं कितल्यो राजवटी येवन गेल्यो गोंयांत. हो इतिहास सगळो आसा बरयल्लो. ते केन्नाचे 45 सिटी म्हणल्यार हाका आख्ख्या सरभोंवती हांगा वर्ल्ड सिटी आसली. हाका 7 गेटी आसल्यो. हय मरे 7 गेटी आसल्यो. इंटरनॅशनल गोड्यांचो ट्रेड जातालो हांगा. असलो इतिहास आशिल्ल्या जाग्याचेर तुमी हांगा कितें मॉल काय फॉल काय कितें बांदता? कितें बांदता तुमी? कितें करपाक आयल्या? कितें करपाक सुटल्या तुमी हांगा? कितें कायदो तुमकां लागना? सो होच प्रश्न हांवें काल विचारलो. आनीक कायदो सगळ्यांक लागता देशाचो. आर्किओलॉजिकल फायंडींग हांगा मेळ्ळेली आसात. वॉट दे हॅव डन इज दे हॅव कमिटेड अ क्रायम फॉर वीच दे हॅव टू बी पनिश्ड. इतलें सांगून तुमकां सगळें म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणून तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमी कंप्लेन घालतलेच. तुमी जर रेडी आसा जाल्यार तुमी आतां जे सिग्नेचरी मारल्यात त्योय ताका जोडून आमी ती कंप्लेन भितर घालया. हांव तुमची परवानगी घेता. ना तुमची परवानगी घेता. ना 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 इट इज नॉट. आय एम नॉट रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. वी आर ऑल कलेक्टिवली रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. म्हणून हांवें सुरवातेकूच सांगलां डोंट टेक ओल्ड गोवा हेरिटेज झोन एज अ रिलिजियस झोन. ओल्ड गोवा देशाचो कायदो सांगता, खंयच्या धर्मान येना, देशाचो कायदो सांगता दीस हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आनी कायदो सांगता ते भाशेन हें प्रोटेक्शन आमकां मेळपाकच जाय आनी ताका लागून तुमी उबे रावपाक जाय. देव बरें करूं.